देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक तुमी भायर सरून वचून फळ दिजय उरचें तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यांत. वय ही उतरां शिसांक जेजू क्रिस्तान सांगिल्लीं उतरां जावन आसात. तुमी भायर सरून वचाचें आनी फळ दिजय, तें फळ उरच्या तसलें फळ तुमी दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. आज आमकां जेजू क्रिस्त वेंचून काडलेल्या हर एकल्यांक ही उतरां दिता. भायर सरून वचाचें आनी फळ दिसय. वय आज आमकां रुपीत केलां जेजू क्रिस्ता खातीर फळ दिवंक आनी तें फळ उरचें तसलें जायचें. एका रुखाचें फळ जर तर आमी पळयल्यार तें उरना, तें पिकता आनी थंयसर तें पाड जाता. पूण हांगासर जेजू क्रिस्त म्हणटा तुमी फळ दिजय आनी तें फळ उरचें तसलें जायचें. तर हें फळ कसलें फळ जावन आसा? उरचें तसलें फळ जेजू क्रिस्ता मार्फत मात्र दिवंक साध्य जाता. ताच्या पवित्र आत्म्याचें तें फळ जावन आसा. आनी तें फळ आमी सर्वांनी दिजय म्हणून जेजू क्रिस्ताची आशा जावन आसा. जी पवित्र आत्म्यान आमचें तें दिवचें तें फळ जावन आसा. मोग, शांती समाधान, सोंसणीकाय, दयाळाय, आनंद हें सकड तें पवित्र आत्म्याचें फळ गलातकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चॅप्टर 5:22 आमी वाचता. हें फळ आमचें तें उरचें तसलें म्हळ्यार हें शाश्वत उरचें तसलें जावन आसा. तो पवित्र आत्मो आमच्या सांगाता शाश्वत उरता आनी बापा सांगाता आमकां रावूंक एकवटीत करचो तो पवित्र आत्मो जावन आसा. आमची जिणी ह्या संवसाराची 4 दिसाची जिणी न्ही, बगर ह्या संवसारांत आमची जिणी प्रारंभ जाता. जेजू सांगाता जेजू क्रिस्ताक आमी मानून घेत आसतना, जेजू क्रिस्ताची उतरां आमी मानून घेत आसतना आमची जिणी प्रारंभ जाता. मात्र न्ही ती ससनाक जियेता. असलें फळ पवित्र आत्म्या मरवी मात्र आमकां साध्य. थंयसर शिसांक थंयसर वेंचून काडलें आनी तें शीस थंयसर जेजूचें जावंक पावलें. ताच्या उतरां मार्फत ताचें तें बावार्थ दवरले मार्फत जेजूचें जावंक पावलें. मात्र न्ही तें शाश्वत जिणेक उरचें तसलें फळ दिवंक तांकां वेंचून काडलें. आनी ताचे मदलो एकलो तें होगडायता. इस्कारियोत जुदास तें होगडायता. पूण त्या जाग्यार आनेकल्याक देव विंचून करता मातियेसाक. वय उरचें तसलें फळ दिवंक थंयसर मातियेसाक विंचून काडटा. म्हळ्यार थंयसर जेजू क्रिस्ताचें योजन कितें आसा तें आमचें तें जारी जायचें जाल्यार उरचें तसलें फळ दिवंक आसा. पूण जुदास इस्करियोताक तें उरोवंक साध्य जावना. कित्याक संवसाराक तो लबदलो, संवसारांत थावन तो जेजू क्रिस्ता थावन मेकळो जालो. आज आमी तशेंच भाव भयणीनो आमी जेजू क्रिस्ताची उतरां आयकून जर तर आमच्या काळजांत कितेंय संवसाराचें आमी दवरन जियेल्यार खंडीत ताचे पासून आमकां जियोंक जायना. आनी उरचें तसलें फळ पवित्र आत्म्याचें फळ आमचें थावन भायर येना. बगर तें मरणाचें फळ आमचें थावन भायर येता. कुडीचें फळ त्या जुदास इस्करियोताचें तें त्या जिणेंत थावन कशें आयलें तेंच फळ आमचें थावन येता. पूण आमकां जेजू क्रिस्त परत जागयता. आमकां नास जावंक न्ही आपोवणें दिलां, बगर ताच्या सांगाता एकवटीत जावन ताच्या सांगाता जियोंक आमकां आपयलां. शाश्वत जिणेक आमकां आपयलां आनी ससनीक जिवीत दिवचो तो जेजू क्रिस्त आमकां ताच्या आत्म्याक पाठयता. तर आमचीं काळजां त्या आत्म्या खातीर तयार जावं दीत. आमेन.